नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय पुलिसांनी राष्ट्रीय रक्षा विद्यापीठाच्या सहकार्यान एका समजिकायेच्या कबलातीचेर हालींच सयो केल्यात. मिडिया आनी मनरिजवण म्हळ्यार M&E क्षेत्रांत जागतीक सहकार्य वाडोवपाच्या एका व्हड उपक्रमांत सरकारान व्ह्यूज 2025 एक उच्चस्तरीय सत्र आयोजीत केलें. लोकशायेंत लोक सर्वोच्च आनी भारत लोकशायेची आवय अशें राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. प्रजासत्ताक दिसा निमित्त जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर नामांकन आनी शिफारसी आयज पासून सुरू जाली. आतां पुराय खबरो. गोंय पुलिसांनी राष्ट्रीय रक्षा विद्यापीठाच्या सहकार्यान प्रशिक्षण शिक्षण आनी संशोधना वरवीं पुलीस दळाची तांक वाडोवपा खातीर संयुक्तपणान वावुरपा संदर्भांतल्या एका समजिकायेच्या कबलातीचेर हालींच सयो केल्यात. संलग्नताय आनी प्रामाणीकरण शिक्षणीक आनी संशोधन कार्यावळी प्रशिक्षण आदार ऑनलायन आनी ऑफलायन कार्यावळी अशा साबार वाठारांनी सहकार संशोधन आनी हेर गजालींचो ह्या कबलातींत आस्पाव आसा. अपस्किलिंग आनी प्रशिक्षण कार्यावळी आयोजीत आनी सुरक्षा मळार नवनिर्माणाक प्रोत्साहन दिवपाच्या हेतान राष्ट्रीय रक्षा युनिव्हर्सिटीच्या तज्ञतेचो समन्वय सादप हो ह्या MOUचो मुखेल हेत आसा. मिडिया आनी मनरिजवण म्हळ्यार M&E क्षेत्रांत जागतीक सहकार्य वाडोवपाच्या एका व्हड उपक्रमांत सरकारान व्ह्यूज 2025 एक उच्चस्तरीय सत्र आयोजीत केलें. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश 1 ते 4 मे 2025 मजगतीं मुंबयत जावपी जागतीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार व्ह्यूज 2025 पयली आंतरराष्ट्रीय समुदायाक सहभागी करून घेवप आसा. संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद व्ह्यूज हें एक आगळें केंद्र आनी बोलकी माची आसा जे पयल्या आवृत्तेंत पुराय मिडिया आनी मनरिजवण म्हळ्यार M&E क्षेत्राच्या अभिसरणा खातीर तयार केला. ही कार्यावळ एक व्हड जागतीक कार्यावळ आसा जाचो हेतू जागतीक M&E उद्देग भारतांत हाडप आनी ताका तांच्या प्रतिभे वांगडा भारतीय M&E क्षेत्रा कडेन जोडपाचो आसा. सांताक्रूजचे आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस हांणी सांताक्रूज मतदारसंघांतल्या काक्रा ह्या नुस्तेमार गांवाक सरपंच जेनिफर ऑलिव्हेरा हांचे वांगडा हालींच भेट दिली. काक्रा हो गांवचो भाग प्रधानमंत्री येवजणे अंतर्गत विकासा खातीर हातांत घेतला. ह्या उलयतना रुदोल्फ फर्नांडीस हांणी म्हळें की प्रधानमंत्री येवजणे अंतर्गत हो विकास करतले जाका लागून नुस्तेमार समुदायाक तांच्या घरां वांटोवपाक मदत जातली तशेंच बऱ्यो मुळाव्यो साधन सुविधा उपलब्ध जातल्यो. गांवाच्या विकासा खातीर 2 कोटी रुपया मंजूर केल्यात आनी लोकांच्या मागणी प्रमाण ते करतले अशें ते उलयले. लोकशायेंत लोक सर्वोच्च आनी भारत लोकशायेची आवय अशें राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. त्या खातीर नागरिकांचो सांबाळ बरे भशेन करप हें प्रत्येक शासनकर्त्याचें कर्तव्य जावन आसा अशें मत तांणी मांडलें. आज तांणी मडगांवच्या गुजराती समाज एज्युकेशनल ट्रस्ट स्पेशल एबिलिटी स्कुलाक भेट दिली. तांणी ह्या शिक्षणीक विश्वस्तांच्या उपक्रमाक येवकार दिलो आनी तांचे उपकार मानले आनी ह्या संस्थेक अर्थीक मजती केली. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, गुजराती समाज एज्युकेशनल ट्रस्टाचे अध्यक्ष मुकेश सगलानी, राज्यपालांचे सचीव मिहीर वर्धन, M राव, समाज कल्याण खात्याचे संचालक अजित पंचवाडकर आनी वर्षा नायक हजर आशिल्ले. ह्या वेळार राज्यपालांनी संस्थेच्या अध्यक्षा कडेन अर्थीक मजतीचो धनादेश दिलो. त्या शिवाय असाध्य दुयेंसा कडेन झुजपी आनीक 4 जाणांकूय ह्या वेळार तांणी अर्थीक मजत भेटयली. आमदार दिगंबर कामत हांणी राज्यपाल पिल्लय हांची तोखणाय करतना असो राज्यपाल गोंयांत पयलीं केन्नाच मेळूंक ना अशें म्हळें. गुजराती समाज एज्युकेशनल ट्रस्टाक आपूण सदांच आदार दितलो अशें तांणी सांगलें. मुकेश सगलानी हांणी ह्या मेळाव्याक येवकार दिलो. प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर नामांकन आनी शिफारसी आयज सावन सुरू जाली. पद्म पुरस्कारां खातीर नामांकन आनी शिफारसी फक्त पोर्टलार ऑनलायन मेळटली. पद्म पुरस्कार, पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री हे देशांतल्या सर्वोच्च नागरी पुरस्कारां पैकी एक आसात. 1954 स्थापन जाल्ले हे पुरस्कार दर वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमित्त जाहीर करतात. हो पुरस्कार विशिश्ट कार्य वळखुपाचो प्रयत्न करता आनी कला, साहित्य आनी शिक्षण, खेळ, वैजकीय, सामाजीक कार्य, विज्ञान आनी अभियांत्रिकी तशेंच सार्वजनीक वेवहार, नागरी सेवा, वेपार आनी उद्देग अशा सगळ्या क्षेत्रांत आनी विशयांत विशिश्ट आनी अपवादात्मक कामगिरी वा सेवे खातीर दितात. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या यशस्वी उलोवणी केले उपरांत निमणे सांगेत छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो स्थापन करपाची वाट मेकळी जाल्या. पालिका बाल उद्यानात छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो स्थापन केल्ल्यान विरोधी नगरसेवक आनी कांय समविचारी घटकां मदीं वाद निर्माण जाल्लो. पूण मिरेकल चर्चाचे धर्मगुरू रोमियो डिसिल्वा हांणी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या वांगडा मेळून छत्रपतींच्या पुतळ्या खातीर नेहरू उद्यानाच्या जागेची निवड करीत धार्मीक वाद भडकावपाचो दावो करप्यांक तोंडार उडयले. छत्रपती शिवरायांचो पुतळो बसोवपाच्या कामाक सुरवात करपाचो निर्णय एकमतान घेतलो. छत्रपतींच्या पुतळ्या खातीर सांगे नगरपालिकेन खाशेलो थाराव मांडिल्लो. हे खातीर नगरपालिका बाल उद्यानाची निवड जाली. पूण आपूण शिवाजी महाराजांचो कट्टर भक्त अशें सांगपी विरोधी नगरसेवकान इगर्जे मुखार छत्रपतींचो पुतळो उबो केल्यार धार्मीक वाद निर्माण जातलो अशी शिटकावणी दिवन समविचारी घटकांक उलो मारिल्लो. ह्या वादाक धार्मीक रंग दिवपाचो यत्न जालो म्हूण थळावो आमदार आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांकां हो प्रस्न सोडोवचो पडलो.
तांचे यशस्वी उलोवणी केले उपरांत अवर लेडी ऑफ मिरेकल्स इगर्जेचे पाद्री रोमियो डिसिल्वा हांणी मंत्री सुभाष फळदेसाय, इगर्ज समिती आनी छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळो स्थापन समिती वांगडा नेहरू पार्काच्या जाग्याची तपासणी केली आनी प्रवेशदाराच्या कुशीक आशिल्ल्या उक्त्या जाग्यार छत्रपतींचो पुतळो उबारपाच्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्या. चर्चेच्या कार्यक्रमात हिंदू बांधव उपस्थित रावतले आनी छत्रपतींच्या उत्सवात ख्रिस्ती बांधव सहभागी जातले, जेणे करून फुडारात सुद्धा जातीय तेढ निर्माण जावचो ना असो विश्वास फळदेसाय हांणी व्यक्त केला. दोनूय वटांनी गैरसमज जावचो न्ही म्हणून इगर्ज आनी छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो वर्सुकी उत्सव एकाच वेळार जावचो न्ही अशें आवाहन फळदेसाय हांणी पालिका मंडळ हांकां केलां. फादर डिसिल्वा हांणी सांगलें की जातीय सलोखो हो देशाच्या उदरगतीचे बुनयाद आनी धर्माच्या नांवान फूट घालपी लोक मनीसपणाचे आड आसात अशें मानतले. समाजांतले सगळे वर्ग एकवटीत उरचे अशें आवाहन करून फादर डिसिल्वा हांणी मंत्री फळदेसाय हांणी हो प्रस्न समंजसान सोडयले खातीर तांचे आभार व्यक्त केले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. फोंड्या तालुक्यांत अंत्रुज शिगमोत्सवाचें उक्तावण मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आज केलें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, शेतकी मंत्री रवी नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, गोंय भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, फोंड्या नगरपालिका नगराध्यक्ष आनंद नायक, फोंड्या शिगमोत्सव समितीचे पदाधिकारी हजर आशिल्ले. पारंपारीक पद्दतीन शिगमोत्सवाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की गोंयांत शिगमो उत्सवाची व्हड परंपरा आसा आनी आमची संस्कृताय तिगोवन दवरपा खातीर सगळ्यांनी वावुरचें. ही संस्कृताय आयचे तरणाटे पिळगेक दाखोवप गरजेचें आसा अशें तांणी म्हळें. होच शिगमो उत्सव सरकारी पावंड्यार मनोवपाचो मुखेल हेतू आसा आनी हें दायज फुडले पिळगेक दिवपा खातीर अशा तरेचे कार्यक्रम गरजेचे आसा अशें तांणी म्हळें. शिगमोत्सव कार्निवला सारके उत्सव लोकांक खोस हाडपी आनी लोककलाकार आनी तरणाट्या कलाकारांक एक माची दिवपी उत्सव अशें तांणी म्हळें. ह्या उलयतना मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें की फोंड्या तालुक्यांत म्हळ्यार अंत्रुज भुंयेंत 1980 वर्सा सरकारी शिगमोत्सव सुरू जाल्लो. आयज मेरेन हो उत्सव अखंडपणान चलता अशें तांणी म्हळें. तातूंत सगळ्यांनी उमेदीन वांटो घेवचो अशें तांणी आवाहन केलें. ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे, खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी हेर मानेस्तांनी आपलें उलोवप केलें. उक्तावण सुवाळे उपरांत शिगमो महोत्सवाची मिरवणूक आनी पारंपारीक रमठामेळ सर्त सुरू जाली. आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारा कडच्यान अर्ज मागयता. शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेनचें शिक्षण, पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां, कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्जा वांगडा शिक्षणीक दाखलो तशेंच आधार कार्ड, पॅन कार्ड आनी फोटो जोडचो. कामाच्या दिसांनी 11 ते 1 वरां मजगतीं पुराय भरिल्ले अर्ज आनी परीक्षे खातीरची फी घेवन आकाशवाणी पणजी आल्तीन हांगा दिवचे. अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 17 मार्च आसा. अपूर्व प्रकाशनान आयतारा 16 मार्चाक कला आनी संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत कवी आनी लेखक सर्गेस्त संजीव वेरेकार हांच्या दुसऱ्या पुण्यतिथी निमतान फाटल्यान वळून पळयतना हे तांच्या आत्मकथेच्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो दवरला. ही कार्यावळ सांजे 4:30 वरांची जातली आनी ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून आदली वीज मंत्री निर्मला सावंत, कार्यावळीचे अध्यक्ष म्हणून साहित्यीक आनी अनुचे साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत मुकेश थळी हजर रावतले. ह्या कार्यावळीत सर्गेस्त संजीव वेरेकार यादस्तीक दुसरे अखिल भारतीय कोंकणी कविता लेखन सर्तींतल्या जैतिवंतांक इनामां भेटयतले. ह्या पुस्तक प्रकाशन आनी इनामां वांटप सुवाळ्याक सगळ्या इश्ट मित्रां सयत येवचे अशें अपूर्व प्रकाशनाचे जाळवणदार स्नेहा वेरेकार मुरकुटे आनी समिता वेरेकार हांणी केलां. उदेंत वटेनच्या वाऱ्याचो प्रभाव मंद जाल्ल्यान राज्यांत खूब उश्णताय वाडल्या. लोक उश्णतायेन लागून बेजार जाल्यात आनी गरमेन आंग भाजता. पणजेंत नोंद जाल्लें तापमान कमाल 34.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 26 डिग्री सेल्सियस. हवेतली आर्द्रता 89% आसा. हवामान सुकें आसतलें आनी तापमान 34 ते 36 डिग्री सेल्सियस आसूं येता. सकाळीं कांय प्रमाणात धुकय पातळ येता असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. कालच्या तुळेंत आयज चडांत चड तापमान मातशें उणें जालां तरी सकाळ पासून आसलेलें दमट वातावरणाक लागून आनी वाडिल्ल्या आर्द्रतेक लागून व्हड्या प्रमाणांत नागरीक बेजार जाल्यात. एका वटेन शिगमो महोत्सवाची उमेद आनी दुसरे वटेन खर उश्णताय हाका लागून नागरीक बेजारल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय पुलिसांनी राष्ट्रीय रक्षा विद्यापीठाच्या सहकार्यान एका समजिकायेच्या कबलातीचेर हालींच सयो केल्यात. मिडिया आनी मनरिजवण म्हळ्यार M&E क्षेत्रांत जागतीक सहकार्य वाडोवपाच्या एका व्हड्या उपक्रमांत सरकारान वेव्ज 2025 एक उच्चस्तरीय सत्र आयोजीत केलें.
लोकशायेंत लोक सर्वोच्च आनी भारत लोकशायेची आवय अशें राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. प्रजासत्ताक दिसा निमित्त जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर नामांकन आनी शिफारसी आयज पासून सुरू जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.